तुम्ही पळयता गोवा रिपब्लीक 24 तास लाईव्ह आणि माझे नाव दामोदर कुरगांवकर. प्रेझेंटली हांव आसा म्हापसा बोडगेश्वर देवळाच्या ओपोजीट आणि हे पळया हांगासरले जे स्थानिक आसा ते रस्त्यार जे होणके पडल्या ते भरता हांगासर अशें प्रकरण आमकां दिसपाक मेळ्ळें. आता हे पळया हे रस्त्यांचेर जे होणके पडलेले आसा आणि ह्या होणक्यां खातीर खुबशे एक्सिडेंटूय जाता हे आमकां खुबदां दिसपाक सुद्दां मेळ्ळें. तर आयच्या तारखेन सरकारान हेजेर नजर दिवंक जाय आसली, पण सरकाराचे जे कॉन्ट्रॅक्टर येता आणि ह्या खड्ड्यांचेर मेजरमेंट घेवन वयता आणि आपली व्हडली बिलां सरकाराक दिता अशें आमकां आयकपाक येयल्लें. आतां आमी पळोवया. सर तुमचें नांव कितें? सर तुमचें नांव कितें? सर आयज तुमी म्हापसा बोडगेश्वराच्या देवळाच्या ओपोजीट एक खड्डे भरता, तर हेजेर कितें सांगपाचें दिसता? कितें आसा, फाटले 2 दीस पयलीं रातचे हांगा एक बाय हांगा येवन पडली आनी तेजें नुस्तें बी पडलें आनी लकीली ती साल्वार जाली कित्याक तेजो जीव वचपाचो. ओके. आनी तो व्हिडिओ आमच्या हेंच्यांनी म्हापशेचे शेखरबाईन सुद्दां घातलेलो, पूण 2 दीस जाले तरी ताजेर कांयच कारवाय जावंक ना. तुवें गव्हर्मेंट कॉन्ट्रॅक्टरांक जर पळयलें तर ते फक्त तेजे बील करून थंय सबमीट करता आनी मेजरमेंटां घेता, पूण ते हे करिना. काम एक्चुअली हेजेर जायना, जमनीचे स्तराचेर जायना. सो एज म्हापशेकार, एक म्हापशेचो पूत आनी म्हाका आमचे जे म्हापशेचे लोक आहा तेंचे बद्दल खूब ह्या आसा मनान. बोडगेश्वर आमचे हे देवस्थान आसा तेजे कुशीक हे घडलां. म्हाजी रिस्पॉन्सिबिलिटी जाता की हांव स्थानीक हांगा हांव जल्माक येयल्लो, म्हाजें काम आसा हें करून दिवपाचें. कित्याक म्हाजे जे लोक आसा ते हांगा पडटात, हांगा तांकां मार लागतात. रातचे तेस जेन्ना जाल्ले म्हाका झेम पडूंक ना. देवाची शपथ सांगता, म्हाका झेम तेसा पडूंक ना, कित्याक म्हाका ते दोळ्या फुडें परत परत म्हाका ती बायल येताली आनी जे बाकीचे लोक जे पडलेले ते म्हाका हितून येताले, दिसून येताले. सो हांवें आयज डिसायड केलें की तेजें उदक सुकोवन आमी सोमतें काम तेजेर स्टार्ट करया. काल तेतून उदक आशिल्लें म्हणून हांवें काम करूंक ना. आयज तो ड्राय जाल्लो आहा. आतां आमी ताका कंप्लीट करता आनी हे प्रॉब्लम आहा ते कायम आमी सॉल्व करून दिता. सर केन्ना पासून तुमचो ड्रायव्ह चालू जाल्लो पोर्ट वॉल भरपाचो बी? पळय आमी आमचे हांगा मिलाग्रीस चर्च जे आसा न्हू थंय सुद्दां त्या रोडाक आमी केल्ले आनी थंय खुबशे अशे पोर्टहोल्स आशिल्ले जे आमी मॅक्सिमम फील केले. आतां हांगा हो एक मेजर सारको म्हणजे जीव घेणारो असलो हो पोर्टहोल हांगा जाला तयार. तर आमचें काम आसा की आमी हे जे आसा प्रॉब्लम असो सोडूंक जायना. फाल्यां आमचेय कोण फॅमिली, आमची भुरगीं, आमचे वळखीचे कोणूय असो पडूं शकता. सर आतां पर्यंत कितके अशे होल भरलेले आहा, म्हणजे पोर्ट होल्स अशें कितें काउंट केला? हय, नियरली अबाउट 45 पोर्ट होल्स भरला. 45 पोर्ट होल भरले तुमी. तर सरकाराक खुबसो फायदो जालो अशें दिसता तुमकां? काय पब्लिकाक फायदो जालो? पब्लिकाक हेजो जे बेनिफीट आहा ते फॉर द पब्लीक आसा. सरकार तर हेतून आसात, फायद्यान आसात. हेजेर सर कितें मॅसेज दिवंक सोदता? डिफरंट ज्युडिशनान अशे होणके बीन पडलेले आसा, तर सर इतलेच आव्हान करता आमच्या गोंयकारांक की तुमी अशे ओगी बसूं नाका आनी जे तुमकां अशें दिसता की जो जीव घेणारो आसा तेका तुमी निग्लेक्ट करूं नाका. आनी सरकार जर करिना तर तुमी तुमचें कर्तव्य म्हणून ह्या माय भुयेक तुमी करून दी. ओके, थँक्यू सर. रस्त्या खातीर स्पेशल आसता ह्यो केमिकल? स्पेशल आसा, तेका फास्ट हार्ड करपाक आनी तेका ताकद दिवपाक, स्ट्रेंथ दिवपाक. ओके. रॅपीड हार्डनिंग स्पेशली मागयला आमच्या गोंयाच्या कामा खातीर. दुसऱ्या स्टेटीसून हांवें मागयला हेच कामा खातीर. तुमकां एक आतां पोर्ट होल भरपाक कितको असो खर्च बीन येता सर? जाता न्ही, सिमेंट आहा, सिमेंट आरेंव आसा, दुरी आसा, लागता. अंदाज कितको असो बसता? अशे 10,000 अशे जातात. म्हणजे अशे 8-9 पोर्ट होल 10,000 पर्यंत बसता. कशें लागता न्हू, सिमेंट थंय पावल्या, रेती. पूण कितें आहा,
तें आमचें एक कर्तव्य म्हणून आमी करूंक जाय कित्याक आमचे माय भयण आमकां खूब कितें दिलां थोडेशें आमी ताका जर रिटर्न दिलें तर कांय कमी जावचें तेजे खजानो तेजो कमी जावचो भरपूर दिसता मेन आसा ती आमची माय भयण मेन आसा तो आमचो राष्ट्र मेन आसा तो आमचो देश मेन आसा तो आमचो बोडगेश्वर देवस्थान आमचो म्हापशेकारांचो तेजेच जर आमी जर राखले ना तेजी लाज आमी जर दवरिना तर कितें फायदो